हे पावसाक होटलांत अशी म्हळ्यार होड खिमसी माराया. येत्न घरा वचून हुन हुन जेवन पांगून न्हिदत की म्हूण दिसता रे. होय ना, पावस चड म्हळ्यार एक नमने करकराची. इतले दिवस पावस येनी पावस येनी म्हूण राखचे जाल्ले. दग्गांतू ಒಳ್ಬೆಳೆಲಿಂತಿ आतां पावसांतू अशी कसंकी ना जीवनांतू. आमकां हें पावसूय दवका वतय दवका. खंयचे चड जालें म्हळ्यार जीव मात तडसून घेना. कसंकी नवें. हो, थंय पाचवी मुंडास दिसतस मू. हो, आमगेर मरता पज्जा. हो, इत्ते बाजू हॉटला आयलो. हो मर्तप्पज्जा, आराम आसत वे? तुम्ही हंग्यानशी मस्त समय जाल्ले नवें. आनी कसं खबर? काय ना रे, अशी येईल रे. आमगेल आंगडीन तूं काम करतसील वे. चिकेची शीं खाल म्हाका. हुन हुन कसने पिवया म्हूण दिसले. कुडले तुमगेल हॉटलाक येयल पळय. मैनता, म्हाका एक व्हड लोटेन च्या कोन्न हाड रे. तुगेल हातान च्या पिनशी मस्त समय जाल रे. च्या कोन्न हाडी. हो, ಚಾವೆ दायतबा तक्क संकोरक खंय. आत्तां हाडता. तुमी अन्नला उलयता बैसती. आनी कसन समाचार मरता पज्जा? सगळे सौख्य नव्हे? वय रे वय, सगळे सौख्य आसती. म्हाका तुगेले एक चूर अर्जंट उलोवचें काम आशिल्लें रे. हांग उलोवच नाका, थंय भायर वच हांवें. हांव आनी तूं मात्र उलोवका रे. महिनातले एदरांनी उलोवच्याक समजायना. येत वे? हय वे, मिगेलें उलोवचें काम वे? कसने कसने ತೊಂದರೆ जाल्ला की? अय्यो, गाबरी दवतसल कसने ना रे मारया. अशीच घरांत कसने कस्त नवें करकर. तेंची तेंचे एक चूर उलोवका आशिल्लें तुगे लागीं. आतां म्हयन्यांतल्यान च्या हाडून दितरी, पिवनू हांव भायर सरता. आं, मिगेलोट्टू तूं यो इतें. थोड्या वेळानंतर. च्या भारी लायक आशिल्लें रे मैनाता. पिवन ताळय समजले, आंगय हुनदल पळय. हांव आनी येता. रब्बत मम्मा, हुन हुन गोलीबाज तळतस. तुमी अन्नला उलयता बैसती. 5 मिनिटान घेवन येता हांव. नाक रे देवा, अनेक पंता गोलीबाज खावचे खातीर येता. आतां म्हाका थोडें अर्जंट काम आसा. हांव आनी तुगे ल्हानू एक रावंड अशीच वॉकिंग वचून येवया म्हणून. तुका कसलें तोंदर ना न्हय? अय्यो, ತೊंದ್ರೆ वे? अंतू कसन ತೊಂದ್ರೆ? तुमी आनी आनू उलयन अशी मस्त समय जालें नवें. वचून येती होडना. मैनाता, आतां चड गिराकी नानतिने रे. हांव आनी मरता पज्जा एक रावंड वॉकिंग कोरून येतात रे. म्हाका एक नमने पय्या दुखीशी. वचून येता इतें. हांव तशीच घरा वता. अडना नव्हे? ना, हें नमने पावस येतस. तुमी वॉकिंगा वच्ची नाका आशिल्लें. कसो करचें? मरता पज्जा सुमार दिवस नंतर आयला. कशी नाका म्हणचें म्हणून कळना. हुशारू हुशार वचून येती. अय्यो मारया, आमी पळय नातील पावस वे हें. एक कालान खंयचे नमने पावस येता आशिल्ले, ताजे मुखार हें कसने न्हय. तुगेल्या अन्नाक हांव सेफ जावन आपोवन व्हर, सेफ जावन तुमगेल घरा पावयता दैत वे? न्हय, हांव तशी सांगील न्हय. हे पावसांतू थंडयेंतू पुरा भायर भोंवल्यार मागीर शैत्य, खांकी, तापू हें पुरा आयल म्हळ्यार भारी कश्ट नव्हे म्हणून. मिगेल्या अन्नाक मात्र सांगचें न्हय, तुमकांय सांगताच हांव. असो होडना, तुमकां वचकती म्हण जाल्यार वचात ती. तूं कसने येच्चन काणक रे मैनाता. आमी हुगूर वॉकिंग कोरून तशी घरा वता ती. तुवें तशीच वग्गी घरा येवन सोडी. एक दोनी गिराकीक राखून बसले रे रात ते हंगा बसका. हे पावसाक येतल कोण रे? खंयकी एक एकली नव्हे सीधा घरा वच दैतवे. आनी आमी वचावे मरता पज्जा. हा, वचा वचा, आणि वेळ सांज दत्ता, वचा यो रे. आम्ही अशी भायर पण अशी मस्त समय दल नाही रे पद्नापज्जा. अशी दिडीरनी मर्तपज्जन येवन अन्न कोप्पन वच म्हळ्यार तनी वॉकिंगाक वच्चे होय म्हूण आशिल्लें जाल्यार फोन कोण संका आशिल्लें आनी असील असील तशी वॉकिंग वतात वे नित्य गेल्यारी तें एक लाख. हे कसं ने मर्तपज्ज अशी सडनली येवन अन्न आपोवन व्हरतस मू? वॉकिंग म्हणजे फटी की म्हणू. हा, एक काम करता, हांवें हॉटेल बंद करून हगूर तांगल मागशी वता. विषय कसं की दुसरं का पळोवया ते कसं म्हणू.